आयच्या दिसा अक्षय तृतीयेच्या शुभ मुहूर्ताचेर हांगा सगळे जमिल्ल्या समेस्त गोंयकारांक आयचे 3.5 मुहूर्तां एक मुहूर्त म्हणून मानलो गेल्लो अक्षय तृतीयेचे सगळे गुणुनीत परब्यो तुमकां शुभकामना आनी शुभेच्छा. आमचे मदीं पाविल्ले आसात गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, जोरदार ताळ्याने आम्ही स्वागत करूया आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर. सर, आम्ही कार्यावळ सुरू केल्या. आदरणीय दामोबाब नाईक आपले विचार मांडतात. आमचे मदीं आसात गोंय राज्याचे युवा तडफदार मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमच्या परशुराम परिशदेचे अध्यक्ष बाब सुनीलजी, त्याचबरोबर नागरजी, हांगसर आशिल्ले दिलीप महाराजजी, सगळे समेस्त हांगसर जमिल्ले सगळे या निमतान हजर आशिल्ले बाब श्रीहरी आटलेजी, गजेंद्र सिंग जी आसतले, विभाग प्रचारक आसतले, हांगसर जमिल्ले सगळे मोगाळ भाव भयण. गोंय हे सगळे देशां भितर किंवा जगान भितर एक वेगळीच ओळख निर्माण करून आसा आणि गोंयची ओळख जी आसा ती ओळख पाश्चात्य देशांत जी आसा ती भोगभूमी म्हणून आसा, पण त्याच बरोबर गोंयची आणि एक खरी ओळख आसा ती ओळख परत एकदा करून दिवपाची खूप गरज आसा. फाटल्या 10-12 वर्सां आमी भारता कडेन जर नजर मारून जर पळयले जाल्यार गोंयचो खरो इतिहास जो आसा त्या किंवा भारतांतलो जो खरो इतिहास आसा जाल्यार तो आमकां हळू लोकांचे कडेन पावोवपाचो, सकयल पर्यंत पर्क्युलेट करपाचो जो प्रयत्न जाला तो फळादीक जावपाक लागला. आमकां अनेक बंधनां भितर आमी अडकून पडिल्ले, जे प्रश्न केन्ना सुटावे जाले ना अशे प्रश्न हळू आतां सुटावे जावपाक लागले. आणि एक जी ओळख संपूर्ण जगान भितर जी आसा ती परत एकदा दाखोवन दिवपाक लागून हो जो येदो व्हडलो महोत्सव आसा तो महोत्सवी तातूंतल्यान आमकां एक प्रेरणा दिवपाचो ठरलो. परशुराम भूमी अशे सगळेच म्हणटात, पण अजूनही नवे पिढीक ह्या भूमी बद्दलचे हो इतिहास आसतलो किंवा बद्दलचे जी माहिती आसा ती माहिती तितले पर्यंत पावूंक ना. आणि म्हाका दिसता बाकीचे थळावे शिक्षण घेतनाच आमी चंद्रयान, आमी आदित्य एल1 किंवा आमी ब्रह्मांडांपर्यंत पावले, युनिवर्सान पर्यंत पावले, तरी आसतना आमची खरी सांस्कृतीक ओळख आसा ताजो तो जो आसा ती इतिहास पर्यंता कडेन मुळा कडेन पावपाची बी तितलीच गरज आसा. खंयच्याय देशाच्या खंयच्याय राज्याची जर खरी जर नाड जर खंय आसा जाल्यार ती ताजी सांस्कृतीक कितें दायज जें आसा तें सांबाळून दवरपाचेर आसा आनी तेच संस्कार मागीर आमचे मुखार वता. ह्या सरकारान भितर सगळ्यांत पयली अभिनंदनाची गोश्ट आसा ती म्हटल्यार फाटल्या वेळाचेर जेन्ना आतां हे सरकार हांगा पूर्ण बहुमतान आसात, पण त्याच बरोबर परशुरामाचे पुतळो स्थापन करपाचें काम आसा तें दोतोर प्रमोद सावंताच्या सरकारान केलें आणि तो एक मोठ्या दिमागान भितर हांगा आमकां मांडवीच्या प्रमोदेडाचेर आमकां पळोवपाक मेळटा. विष्णूच्या अवतारा पैकी अनेक अवतार आसात, 10 अवतार आसात, पण 9 अवतार आसात. पण ह्या अवतारां भितर परशुरामाचें महत्व केन्नाच कमी जालें ना. आमी कृष्णाची देवळां पळयलीं, आमी रामाची देवळां पळयलीं, आमी भगवान बुद्धाची देवळां पळयलीं, पण अशा वेळाचेर जाचो ह्या भुमीक स्पर्श जावन गेला, ताणें ह्या भुमीचेर आपले नांवाचो एक ठसो उमटलेलो आसा, अशे हे अवतार तांचो हांगा एक पुतळो जावचो किंवा हांगा हे शासनाचें एक दायज उरचें अशें केन्नाच कोणाक दिसलें ना. आनी तें ह्या डॉक्टर प्रमोद सावंताची ह्या सरकारान भितर दिसलें आणि ताची अंमलबजावणी सुरू जाली आनी आज दिमाखान भितर हांगा परशुरामाचे पुतळो आमकां दिश्टी पडटा. आनी म्हणून आयच्या ह्या महोत्सवाच्या निमतान हांगासरल्यान आमी वतना जी जी दायजां आसा, जी सांस्कृतीक कवनां आसा ती कवनां गायत वतले आनी हो येणाऱ्या पिढी कडेन हो ठेवो आसतो दितले अशी अपेक्षा करता. आनी त्याच बरोबर आयच्या परत परशुराम जयंतीच्या दिसा, कारण अक्षय तृतीयेच्या दिसा भगवान श्री परशुरामाचो जन्म जाल्लो, महर्षी जमदग्नी आणि माता रेणुका हांचो हो पुत्र, आणि त्याचबरोबर
ज्या ध्येयान ज्या नेटान भितर आमी हो महोत्सव आमी करतात त्या महोत्सवाचे इत्तीक जे आसा ते साध्य करपाक लागून हो महोत्सव तितलोच कारणीभूत जातलो अशी अपेक्षा करता आणि राष्ट्रीय परिशद भगवान परशुरामाची तांचें कौतुक करता अभिनंदन करता की तांणी हो महोत्सव फुडले 5-6 दिवस दवरून हांगसर सप्ताहान जे कथावाचन जातलें पंडीत आमचे दिलीप महाराजजी ताजोय आमकां लाभ मेळटलो अशी अपेक्षा करता आणि तुमकां सगळ्यांक परतून एकदां शुभेच्छा दिता आणि 2 शब्द पुरे करता. देव बरें करूं. देव बरे करो दामूबाब. अनुरोध करना चाहूँगी श्री अमित नागर जी, सेक्रेटरी परशुराम परिषद, कि आपको सम्मानित करें. बहुत धन्यवाद. देव बरे करो.